नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक दिपाली नायकाचो येवकार. मोगो पक्षान जे रितीन अपमान करून लव मामलेदार हांकां पक्षांतल्यान धांवडायला ताचो भंडारी समाजान खर शब्दांनी निशेध केला. मोगो पक्षाच्या ह्या कृत्याची भंडारी समाज दखल घेतले म्हण भंडारी समाजाचे अध्यक्ष अशोक नायक उलयला. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. आपलो पोस्ट रिजायन जावन MLA फोर्स करून ताका हाडलो आणि तो निवडून येयलो MLA बाब लव नायक. तो निवडून येयल्या नंतर ह्या फाटल्या 5 वर्सां तो परत रावल्लो पूण तो हरलो आणि तो पार्टीचो सेक्रेटरी जालो. आणि सेक्रेटरी जाले नंतर आता इतली वर्सां ताणें तें काम केलें, सुरळीतपणान केलें. पण अकस्मात ताका आतां त्या पार्टीच्या भितर ताका काडलो गेलो आणि जे पद्दतीन ताका आज तो पळय न्याय दिला तें आमकां जाल्यार बरें दिसूना. हे सगळे तरेचे लोकांनी ताका धक्काबुक्की करून ताका भायर घातलो. ही लोकशाही न्ही. जर तेजे कडेन कितें चूक जाली पार्टी भितर तुम्ही बसून तो प्रश्न सोंपोवपाच आशिल्लो. पण तें ना करता तुम्ही मुद्दाम करून ताका इतली वर्सां मनशान काम केलें पार्टीक, ते पार्टीक काम करून सुद्धा आज ताका हे रिवॉर्ड मेळ्ळा. आणि आमचे भंडारी समाज जे आसा हेची जरूर दखल घेतली. जे कितें घडटा ते प्रत्येक वेळार आमच्या समाजाकच घडटा. कितेंय जालें जाल्यार भंडारी समाज जे आसा तांकां वापरता आणि जेन्ना टायम येता तेन्ना तांकां भायर उडयता. ही हेचे फुडें गोश्ट जावची ना. ते आमचे बांधव भंडारी समाजाचे बांधव जे आसा ते सगळे एक आसा आणि जे कितें घडटा ते सगळ्यांक आतां कळोन चुकलेलें आसा. आणि हांव सगळ्या गोंयच्या बांधवां कडेन भंडारी समाजा कडेन मागता की असले जे कृत्य जर कोणाचे समाजाचे जालें जाल्यार तेजेर आमी विचार करचो पडटलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आज महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो जनरल सेक्रेटरी श्री लहू मामलेकर हांकां तडफावटी पक्षांतल्यान निलंबीत केलो. ह्या निर्णयाचो आमी निशेध करता. हेजे मोठ्या लिडरान जो दीपक ढवळीकार म्हणटा महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष, येदो व्हडलो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष गोंयचो बहुजन समाजा खातीर स्थापन केल्लो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष, येदो व्हडलो पक्ष आनी त्या व्हडल्या पक्षाचो व्हडलो अध्यक्ष. ह्या व्हडल्या अध्यक्षान इतलो बारीक निर्णय घेवपाची कसली गरज आशिल्ली? ताणें मिटींग न आपयता आपल्याचे जे काही खासगी मनीस मिटींगेक आपयले आनी हो एक तर्फी निर्णय लहू मामलेकराचेर हो लादयलो. ह्या हाचो पयल्यान पयलीं आमी निशेध करता. तुमकां खबर आसतलें गेल्या काही वर्सां पयलीं एक कुटुंब एक राष्ट्रीय पक्षाचे नेतृत्व करताले आणि तांच्यांनी आपल्याले बॉसिंग करून 3-4 तिकेटी आपल्या कुटुंबाकूच मेळोवन घेतल्यो. त्या मनशांक मतदार राजांनी कितें तो योग्य तो तांकां तांगेलो जागो दाखयलो. तशेंच हांव अशें म्हणटा की आतां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जे पळय कोण चलयता, ढवळीकार कुटुंबीय जे पळय पक्ष चलयता तांच्यांनी बहुजन समाजाक ग्रहीत धरची न्ही, गोंयकारांक ग्रहीत धरची न्हय. वेळ जर पडत जाल्यार हेच लोक तुमकां तुमची योग्य जागा दाखोवन दितले.